हांव कितें बसून घालून बसून सांगलो म्हाजे कडेन उलयता रिस्पेक्टान उलयना सांगता हांव सगळें बरें आसा सांगता तूं हात म्हटल्यान दवर आतां कसो दवरूं हात म्हटल्यान दवर कसो दवरूं उलय काल सर्वेशाक दिवपाक गेले भुरगे 4 जाणां हांवें तेजे भावाक धाडलो सांगलेले भाव आयज आता एक सांगता रातचे घर फोडलेले तेजे घर फोडलेले आमकां कशें कळटलें कंप्लेन दिनासतना म्हणजे तेजेर एक्शन घेवप ना आमी एक्शन घेना म्हणला कंप्लेन घेना आमी एक्शन घेना म्हणला म्हाज्या वाड्यार नाका कित्याक म्हाज्या वाड्याचेर काय बरें करूं ना लोकांचे तुमकां 7 दिसा गणपती जालो हांव तो बोर्ड काडटलो हांव तो बोर्ड काडटलो रुमडामळ हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत 2 गटांमदीं गणेश उत्सवाच्या बॅनराक लागून व्हडले केस्ताव जाल्ल्यान तणावाचें वातावरण निर्माण जालें। ह्या घडणुकेन पुलिसांनी लेगीत हस्तक्षेप केलो। पळयात पुराय बातमी। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आमदार उल्हास तुयेकर आणि पंच विनायक वळवयकार हांच्या गटान तयार केल्ल्या गणेश उत्सवाच्या बॅनराक लागून रुमडामळ हाऊसिंग बोर्ड वाठारांत 2 गटांमदीं वाद निर्माण जालो। आमदार मतदारसंघातल्या तरणाट्यांमदीं फूड घालपाचो यत्न करता असो दावो पंच विनायक हांणी केलो। हाचे उरफाटे नावेली भाजपा मंडळाचो अध्यक्ष विजय सुमरे हाणें कोणाकूच आमदारा आड उलोवपाक दिवचे ना आणि पंच विनायकाक आपल्याच प्रभागातल्या प्रश्नांविशीं खबर नासता अशें म्हटलें। पळयात पुराय घडणूक। इश्यू जाला बॅनराचो इश्यू सोडून तो आमदाराच्या कामाचे उलयता। आमदारान ऑलरेडी 80 ताणें आमदारा वांगडा बसचे आनी बसून ताणें लिस्ट चेक करची 80 वयर भुरगे हांगा कामां लागलेल्या आनी ते फक्त कंडक्टर आनी ड्रायव्हर न्हू सगळे पोस्टां लागलेल्या ताका तेज्या वाड्यार 4 जाण लोक भुरगे कामां लागल्या ते ताका खबर ना ताका वाड्या वयले कांय खबर आसना फक्त बॅनराचो इश्यू गुणयता आतां तो इश्यू करता ताका बॅनर हांगा लागलेलो नाका ताका आपल्यालो बॅनर लागलेलो जाय ताका लागून तो आमदाराक हे करता म्हणल्यार आमदार रॉंग म्हणून दाखोवपाक वता ताणें लिस्ट घेवची आमदारा कडेन बसचें आनी आमदाराक विचारपाचें बाबा तुवें कितले भुरग्यांक कामां लायल्या पयर आमी डिस्कशन करता आसतना ताका खबर ना की ताज्या वाड्यार 4 जाण भुरगे कामां लागल्या म्हणून कित्याक ताज्या वाड्यार लक्ष आसना। आता गटराचें सुद्दां कितें काम आसल्यार तो पंचायतीक ब्लेम करता एवरी टायम तो पंचायतीक ब्लेम करता पंचायती कडल्यान सगळे निवळ करून दितात लेबर दिता एवरी टायम लेबर अवेलेबल आसता तेणें फक्त सांगपाचें आसता सेक्रेटरीक बाबा आमच्या टायमार आपल्या लेबर जाय म्हणून पूण तो त्या टायमार एक्टीव आसना जेन्ना काम करपाचें आसता तेन्ना तो आसना। आतां हांगा आमी एज अ कमिटी आमी हांगा कमिटी म्हणून हांव पंच हांगचो पंच ह्या वाड्या वयलो पंच आनी आमी कमिटी म्हणून हांगा उलयता जेन्ना आमी कमिटी म्हणून जेन्ना बोर्ड लायता जो आमकां सपोर्ट करता आमकां सगळे फंड्स आनी आमकां नाटक बिटक सगळे तो हाडून दिता तो अवेलेबल करून दिता जाल्यार आमी तेजो बोर्ड लायतलेच न्हू आनी गांवचो MLA म्हणटा की आमी तेजो बोर्ड लायतलेच तो बोर्ड लायनासतना तो कितें म्हणटा गणपतीचो बोर्ड लाय तशें कशें आसता जे आमकां सपोर्ट आतां तूं एज अ कमिटी म्हणून काम कर फुडल्या फावट कमिटी तुज्या हातीन घे तूं बरें करून दाखय आमी जे बरें करता तो हांकां खंय तरी पोटान दुखता आमचे प्रोग्राम बरे जाता सगळे सिस्टमॅटीक जाता 6 दीस आमी बरे लोकांक महाप्रसाद आसता सगळे करता ते हेजे पोटान दुखता आनी हो फक्त इश्यू करता फक्त काल सुद्दां जेन्ना बॅनर काडलो तेजेर गणपतीचो बॅनर आशिल्लो आमदार आशिल्लो तो बॅनर काडला आनी तेंच्यांनी गटरांक उडयला आनी आपल्यालो बॅनर लायला हे सारखे जेन्ना गणपती तुमकां गटरां वयता दिसना तुमी बॅनर काडटा आनी गटरां उडोवन दवरतात हो फकत बॅनरा खातीर इश्यू म्हाका बेस्ट स्टेटमेंट दिवपाचो ना कळ्ळें का हांगा तूं खरें सांगता हांव हांगा सगळे वाट लायता म्हणटा आमदार भुरग्यां भितर झगडी पेटयता आमच्याच भितर झगडी पेटयता म्हाका काय उलोवपाचें ना एवरी टायम मिडिया येता 4 गोश्टी वाडयता मागीर सारखे सण सगळ्यांचो आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना सगळे काल सेटल जाल्ले आतां तो बोर्ड तेच्या वयर लायलो आमी बोर्ड तेंचो काडलो तेणे वयर लायलो आमी काय म्हणूना सोपयल्ले थंय सोपयल्ले आमी बोर्ड काडलो आमदाराचो तेंचो बोर्ड आमदाराचो बोर्ड आशिल्लो हांवें काडलो स्वता सांगता हांव तुका एडमीट करता काडलो आनी म्हाका नाका न्ही म्हाज्या वाड्याचेर कोणाचें तेणें बरें करूं ना कांयच करूं ना म्हाज्या वाड्याचेर 3 वर्सां जालीं येवन म्हाज्या वाड्याचेर कितें केलां दाखय पेपराचेर दाखय कितें केलां पेपर तरी फॉरवर्ड केला फुडें कांयच करूं ना जाल्यार हांव कित्याक हें करूं आमच्या भुरग्यांचे कोणाच्या भुरग्यांचे जॉबाचे गेला आनी बरें जॉब दिसता पळय ते कितें लोवर सामकें मॅकॅनीक हेल्पर आनी फालतू जॉब आमच्या भुरग्यांक तुमच्या सगळे हांकां खंयच्याय TA JE सगळे तुमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट LDC UDC तुमचे भुरगे आमचे भुरगे फक्त मॅकॅनीक हेल्पर कोण कंडक्टर ड्रायव्हर हेच कितें आसा रे म्हाजो काका तुका सांगता कदंबान आशिल्लो आतां 3000 सॅलरी पेन्शन मेळटा का हो फ्युचर
ना कांयच बरें करना न्ही तो कांयच बरें करना जाल्यार कित्याक बोर्ड लावपाक जाय बोर्ड कित्याक लावपाक जाय हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता कळ्ळें का सगळ्यांक सांगता फक्त तो केटीसीन लायता मेकॅनिक घालपाक लायता ते कंडक्टर ड्रायव्हर करता कोणाक जे करपाक जायना टीए कोण शिकलेले ना ग्रॅज्युएट ना कोण 12th कोणी पास करूं ना गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समरिता खणगावकर आणि ओमकार देशप्रभू.